मायनिंगातले आणि बाकीच्या लोकांचे प्रश्न घेऊन सोमारा पणजे लोकांची संसद झाली. सिटू कामगार संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या लोकांच्या संसदेत फोंड्या आणि म्हापशाचे फेरीवाले आणि बायण्याच्या झोपडपट्ट्यांनी रावपी लोक वांटेकार जाल्ले. सगळ्या लोकांनी एकठांय येवन आंदोलन खर करपाचें म्हूण संसदेत थारलें. सिटून सोमारा पणजे लोक संसद घेतली. मायनिंग कामगार, बायणां खोपीत रावपी लोक तशेंच फोंडे आनी म्हापशाचे फेरीवाले ह्या लोक संसदेत वांटेकार जाल्ले. कामगारांचे आंदोलन अदीक खर करपाचें थारायलां. हांगा मायनिंग कामगार येयल्ले आसा डिमांड करपाक की गोवा मिनरल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तयार करचें आनी गोंयच्यो सगळ्यो मायन्यो ताबडतोब सरकाराच्या हातीन घेवन त्यो चालू करच्यो. हांगा हेरिटेज एक्टिविस्ट येयल्ले आसा मागपाक की आयज गोंयान खास करून ओल्ड गोवान जो डेव्हलपमेंटच्या नांवार अंधाधुंदी चल्लेली आसा आनी तेचेर हायकोर्टान सुद्दां दखल घेल्ली आसा तेचेर निशेध मांडपाक. आनी फोंडेचे वेंडर जेल्ले आसा, म्हापशेचे वेंडर जेल्ले आसा, आपल्या बाजारांतल्यो आपल्याचेर कसो अत्याचार जाता, सोपो कसो इलिगली कलेक्ट जाता तेचेर. प्रुडंटा खातीर चेतन गांवस. साळगांवकार फुटबॉल क्लबान समाजीक बांदिलकी घटमूट जावची म्हूण ल्हान भुरग्यां खातीर आयतारा चिखले ग्रावंडार फुटबॉल शिबीर घेतलें. सुमार 450 भुरग्यांनी शिबिरांत वांटो घेतिल्लो. फुडल्या वर्साचे मार्च म्हयन्या मेरेन प्रत्येक आयतारा अशें शिबीर जातलें. शिबिरांतल्यान 6 ते 11 वर्साच्या भुरग्यांक फुटबॉलाची गोडी लागतली म्हूण आस्त दवरून अशे तरेचें शिबीर चल्लां. I now declare the Sargaonkar FC Community Outreach Program for 2014-15 open. पोरूच्या शिबिराक पेजाद प्रतिसाद मेळिल्ल्यान अंदूय ही कार्यावळ दवरपाक उमेद जाता अशें क्लबाचे उपाध्यक्ष स्वाती साळगांवकार म्हणटा. It gives us a great sense of fulfillment to give back to our hometown of Vasco and the people in it who have been with us through thick and thin. Our belief is that the way forward for Sargaonkar FC is to focus our investment and resources in a system that develops talented local players and builds our community through football. For those kids who are interested in looking at football as a career opportunity, I hope to see you graduate to our youth development program and eventually to our senior team. ISL मॅची पळोवंक लोक येतात तशेंच आय लिगाकूय येवंक जाय. ग्रासरूट पावंड्यार खेळगड्यांक बरी उर्बा मेळोवपूय तितलेच गरजेचें अशें साळगांवकर FC कोच डेरिक परेरा म्हणटा. इंडियन फुटबॉल डेव्हलप करपाक आमी ग्रासरूटाचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. सो हे ISL फ्रँचायजीज आहा तेमी ते डेव्हलप करपाक स्टार्ट करीत जाल्यार, प्लेयर्स डेव्हलप करपाक स्टार्ट करीत जाल्यार देन इट वील बी अ गुड हेल्प फॉर इंडियन फुटबॉल. इट्स पॉप्युलरायझींग द गेम बट वी नीड टू वर्क एट अ ग्रासरूट लेवल. आनी फ्युचरान अशें आय लिगेक अशें प्रावड येयत जाल्यार आमचे फुटबॉलाक बरें इंडियन फुटबॉल वील रीच अ लेवल, गुड लेवल. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब. इतल्यान खबरांचे हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.